Like, subscribe, and get notified. Due to the current underground pipeline and electricity work, several electricity poles have been removed and are presently lying on the side of the road at Pollen. Additionally, large stones and debris from digging have also been left unattended along the roadside. These materials are causing significant obstruction, especially during the night when visibility is low. Locals are requesting the concerned authorities to take immediate action by removing or safely relocating the electricity poles and construction debris from the roadside. हांव आसा पोळ्या आनी हांव जे रस्त्यार आतां उबो आसा हो रस्तो जो आसा हो पोळ्या बिचार वचपाचो रस्तो आसा. तुम्ही म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात. हे रस्त्याक तेकोनूच अशे हे सगळे जे लायटीचे खांबे जे अंडरग्राउंड करून जे लायटीचे खांबे आसलेले ते काडले गेल्ले आसात आनी ते तशेच रस्त्यार दवरले आसात. आतां हे रस्त्यार दवरल्यार 1 म्हयनो जालो. अजून पर्यंत जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान व्हरपाक जाय ते अजून पर्यंत व्हरोना आनी पळोवंक शकतात जे सायडीच्यान जे पायपलायनीचे काम जाल्ले ते पायपलायनीचे काम करून जे फातर आसात ते तशेच रस्त्यार दवरले आसात. आता हे दोन्ही कामाचे जे फातर या तेंचे खांबे जावं हे सगळे रस्त्यार दवरले कारणान हांगा जे हे वॉल्त आसा तुम्ही पळोवंक शकतात फाटल्याच्यान हे वॉल्त आसा आनी वॉल्ताक तेको स्कूल आसा बालवाडी ही बी आसा. आता पळोवंक शकतात हे टर्न सारखे शार्प आसा आनी जे स्पीड ब्रेकर ना त्या खातीर आता हे खांबे रस्त्यार दवरले कारणान हांगा कितलेशेच एक्सिडेंट जातात आनी जे फुडें एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. आता लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पोल काडले मागीर पोल काडून जे हांगा खड्डे जाल्ले ते खड्डे तशेच दवरले आनी गेले आनी तितूंत खंय तरी एक इनोवा गाडी पडली त्या कारणान लोकांनी खंय तरी आवाज केलो. आता लोकांची मागणी आसा की जातीतले बी हे जे खांबे काडून जे रस्त्यार दवरले आसा तशेंच उदकाची पायपलायन खणून पायप घालून ते फातर वयर येयले आसा ते तशेंच दवरले ते जातीतले बेगीन काडचे जेणे एक्सिडेंट जावन कोणाली डॅमेज जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. बरे त्रास जातात म्हळ्यार कितें कोण गाडी घेवन येतात भायर वयता भायर येयले म्हणटकीर हांगा सगळे फोंड मारले आसले ते मातशे पुरोवन घातले ते दोन मातशे इल्लेशे बरें आहा पूण तरी पूण आनी मातशें सारकें कितें करपा जाय. आता पायपलायन आनी हे घातलेले पायपलायन आनीक ही लायन दोन्ही हेजी केबल घातले खांबे काडून उडयल्यात आनी पायपलायन दोन्ही ओपन गेला ते पण ती पुरवून बी सारखी करून देवला फातर बितर तशा अशे सायडीन उडयला गेला अशे मदीं उडयला गेला ते केन्ना खार करप ते कितले म्हयने जाले उडयले आतां म्हयन्यावर जालें ना अजून पण काडून ना ते काडूंकच ना अजून म्हळ्यार तशें दवरला. आता हेका लागून एक्सिडेंट बी जाता हांगा जाता सारखे तशेंच येयल्ले सामके येयल्ले गाडी आमच्या घरा कडेन वयता सारक्यो. आता तुमची कितें मागणी आहा? मागणी म्हळ्यार ते आतां जल्दी बेगीन मातशें सारकून दिवपा जाय गव्हर्मेंटान कितें तरी ते काडून व्हरचे हांगचे. हय काडून व्हरपाचे व्हरून जाल्यार ते सायडी पण दवरूं जाय न्ही.